बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 20:7 चौथी ओळ. Psalm 27:4. सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागतां, तेंच हांव अत्रेकतां. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक, सर्वेस्पराची सबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. वैमगचनो आयताराचो हो बागी दीस, प्राचीत काळाचो 5वो आयतार आनी एका हप्त्यांत आमी बागेवंत हप्त्यांत भितर सरता. आज आमी परत जेजूक मेळोवंक आयल्या. ताचेर आमची दिश्ट आमी घालया आनी ताचे सुवें हो एक वर आमी खर्चया, ताका आराधन करया, ताचे मुखामोळ आमी पळोवया, ताचो सांगात, ताचे हजरपण आमी बगया. तर गावया आमी गीत A18 पेज 28. तुझे मुखामोळ हांव पळोवंक आशेता. तुझे मुखामोळ पळोवंक आशेता, तुझ्या हाजरपणान जिवंक आशेता. सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता, ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. तुझे मुखामोळ पळोवंक आशेता, तुझ्या हाजरपणान जिवंक आशेता. सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता, ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंडेर पडोवन आमी प्रणाम करता. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंडेर पडोवन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सर्व अंधारां, सर पडोवन तुका आमी नमस्कार करता. नामान तुका आमच्या सर्व अंधारां, सर पडोवन तुका आमी नमस्कार करता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता, सर्व संपे सोम्या समर्पिता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता, सर्व संपे सोम्या समर्पिता. बळवून तूं जाता, म्हज्या एकसुरपणां सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टां दुखान म्हाका बुजयता, ये सोम्या ये तूं म्हाका जा. म्हज्या अस्कतकायेन बळवून तूं जाता, म्हज्या एकसुरपणां सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टां दुखान म्हाका बुजयता, ये सोम्या ये तूं म्हाका जा. आराधन तुका, आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंडेर पडोवन आमी प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सर्व अंधारां, सर पडोवन तुका आमी नमस्कार करता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सोम्या समर्पिता.
काळजा मोरा आमची तुका भेटयता सर्व आमचे समया समर्पिता. एब्रिवांच्या पत्रांत आमी वाचता 5व्या वस्वरान 7वी आनी 7वी वोळ था 9वी वोळ. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वाटोवंक सकतल्या लागीं बोब घाल आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ताच्या मनकुल्या काल्पना खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसल्या कश्टां वरवीं विधेयपण कितें तो शिकलो आनी संपूर्ण कायाच्या शिकाराक ताका उबारतस ताचें उतर पाळटिल्या सुमेस्ता सासणाच्या तारणाचे कारण तो जालो. पळय मगाळ भगवान बिणे सुमयाचें कलते पळोवन आमी नियाळ्या. सुमेन आमचे खातीर मागणें केला ह्या संवसारी आसतना खुर्सारूम कळतना आनी आतां तो बापाच्या उजव्याक बसोन सिंहासनार आमचे खातीर आमच्या सुमेस्तांक तारण मेळचे खातीर सोडवण लाभचे खातीर आसाचे मरिपा देवाक लागीं सरतेला विनंती करूंक तो ससनाक जियेता. हो पवित्र सक्रामेंतांत तो खरोच हजर आसा. आमी करसूचो वेळ तो पवित्र करता. आमची मागणी तो आयकता. ताका आराधन करचें आमकां ताच्या कृपे देण्यानी तो भरता आनी आमच्या हर एका गरजांत ह्या जिवितांतच तो आमकां आदार दिवन आमच्या कश्टाक आतां सांगात दिवन आमकां चलोवन चवडता. सुम्याक निरंतरी एका मनान काळजा आमी आराधन करया, स्तुती करया, ताका मान करया, ताच्या हजरपणांत आमी रावया आनी ताचेर आमी दिश्ट घालया. पिळे शिळे वेळार म्हाका तूं पावता. ओय सुम्या कश्टा नश्टा वेळार आदर तूं जाता. ओय जेजू म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता. काकुळदारा तूं बक्षिता. पिळे शिळे वेळार पिळे शिळे वेळार म्हाका तूं पावताय. कश्टा नश्टा वेळार आदार तूं जाताय. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय. काकुळदारा तूं बक्षिताय. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका. दिव्येर पडोन आमी प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सोडवण दारा. सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोरा आमची तुका भेटयता. सर्व आमचे समया समर्पिता. काळजा मोरा आमची तुका भेटयता. सर्व आमचे समया समर्पिता. हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. स्तुति करें, आराधना करें. हालेलुया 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 हालेलुया. समय आराधना माननी महिमा तुका. समय सर पदवेदरा देवांच्या देवारायांच्या राया आमचे खातीर ह्या संवसारी आयिल्ल्या आमचे खातीर प्रार्थना विनंत्यो केल्ल्या खुर्सारम कळतना आमचे खातीर मागणे केल्ल्या सडवण सोन दिल्ल्या नेता बापाच्या उजव्याक बसून आमचे खातीर विनंती करच्या. का पवित्र सक्रामेंतांत करो सदर आशा
उडीन आत्म्यान रक्तान देव परानास आमकां तुका लागीं सच्चरी एकल्याक आमकां आज आशीर्वादीत करच्या कृपे दिल्याने बरच्या आमच्या हर एका गरजान पावच्या कष्टान संकश्टान आमकां आदार जैत दिवच्या आमच्या समया सर्व अंधरा आराधन मान आणि महिमा तुका समयांचे सो स्तुती आणि वंदन तुका समयांचे सो हालेलुया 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 विमोचनो हेब्रेवांचे पत्र इच्छा दुसऱ्या वचपान आमकां वाचूंक मेळटा 5व्या वचपरान 7वी वळतावन जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वांटोवंक सकतल्या लागीं बोब घाल आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो देवाचें उतर आमकां वाचूंक मेळटा मुखार ताच्या मानकुल्या खालपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली ताच्या मानकुल्या खालपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली फिलिपिकारांचें पत्र वचवर 2 आमकां वाचूंक मेळटा 5वी वळतान मुखार क्रिस्ताची ल्हानविकाय आनी व्हडविकाय म्हणून Philippians chapter 2 verses 5 and following तुमचे मन क्रिस्ता जेजूचे मन जावं सैमान तो देव तरीस त्या समाज संपन्नाक तो लबदोन रावलो ना मगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो मगार भावा आनी भयणी आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो म्हळ्यार आपले देव सैम ताणें खुशेन ओपून दिलें आनी आमचे बरी मनीस जालो देवाची खुशी आनी येवजण ताणें पडलें आनी मुखार देवाचें तर म्हणटा मनशा रुपार तो दिश्टी पडलो आपणाकच घालतो करून मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो देखून देवान ताका तिवूंस उबारलो आनी सर नांवां प्रास वर्तें नांव ताका दिलें अशें ताणें कुशी वेली भागवसय म्हण ह्या नांवा करी एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगडीसय म्हणून हर एक जिबेन देवा बापाच्या महिमेक जेजू क्रिस्त म्हणून सोमे तर एकडी आमी देवाक आज जेजूक आराधन करता आसतना ह्या पवित्र काळार आमी आसा प्राचीत काळ 5 आयतार आनी त्या 5व्या सतोळ्यांत आमी मॅट काडटा मॅट दवरता जेजूक भोव आमी लागीं सरता जेजून कितें केलें ताचें तें कितें जालें ताणी मान ताच्या ह्या संवसारी तो आसतना ताणी मान दिसांनी आनी जें कितें ताणें केलें आमचे खातीर आमच्या मोगान केलें आमकां सोडवण दिवचे खातीर बापाच्या योजने प्रकार कुशे प्रकार ताणें कश्ट सोंसले खोरी सुवेंगलो आनी देवाची खुशी करून आमकां बचाव केलें आमकां सोडवण सोन दिली हास्य सुम्याक आमी नमान करया हास्य सुम्याक आमी अर्गां दिवया ताचे बरीच आमी करया ताचें मन आमचें मन जावं आमचें चिन्ह ताचीं चिन्ह जावं आमचीं उतरां ताचीं उतरां जावं आमचें जिवीत ताका महिमा दिवचें साक्ष दिवचें तसलें जावं तर ह्या घडयेक तर आमी गवया आनी सुम्याचो मोग आमी नियाळ्या आनी सुम्याची कृपा आमी मागया गवया आमी गीत जेजू कलतो जालो जेजू विधेय जालो क्रिस्ताच्या मरणा पर्यंत आमच्या बुकांत दैवी गायना नव्या बुकांत E44 पेज 133 E44 ताळयो पिटून आमी गवया सर्गीताऊन तू संसारी आयलोय सैबान देव तरी मोनीस तू जालोय राया सोराय तू दुर्बळ जालोय गुलामाचे रूप घेवन तुकास तुवें ओपून दिलोय सर्गीताऊन तू संसारी आयलोय
Seimbang Dev teri Moris tun salo Raya sorai tundur bol salo Gula mache Rupu घेऊन तुकास तुवे वो पुंडिलोय Jesu kalto zalo Jesu vide zalo Kursaच्या त्या मरणापर्या देखून देवांतका अति उंचू बालो सरनावा प्रस्पुरते नाव दिवून Jesu kalto zalo Jesu vide zalo Kursaच्या त्या मरणापर्या देखून देवांतका अति उंचू बालो सरनावा प्रस्पुरते नाव दिवून सरनावा प्रस्पुरते नाव दिवून खुशी वेरी हरी एक दिबी भागवसै म्हूण ताच्या नावा वय सुमयाचे घालते पळोवन ताचें विधेय पळोवन देवाच्या कुशे घालती मान गेल्लें कुर्साच्या मरणा पर्यंत आमकां बचावेचें कारण जालें आमकां दारान दिवंक शकलें आनी आसो सुसमय सरगार बापाच्या उजव्या बसून आमचे खातीर विनंती करता ताचें नांव आमकां हरी एक दिमी मोडतात सर्गी संवसारी आनी पाताळी हरी एक जीव परगडता देवाच्या महिमेक जेजू ख्रिस्त म्हणून समय आमी परगडया जेजूक समय म्हणून जेजूक सोडवंदार म्हणून आनी त्या समयात आमचो बावडता घट करया आमचो बरोवसो सोडो म्हणून मागया आनी तसो मोग आमी करया ताची स्तुती गावया परगटी सैमन हरी एक जीवेन देवा बापाचे महिमेक जेजू ख्रिस्तांचो समीमो सर्ग संसारी आनी पाताळी गावून समयाची वडवीक जेजू कालतो जालो जेजू कालतो जालो जेजू विधेय जालो कुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत देखून देवांतका अति उंचू बालो सरनावा प्रस्वरते नाव दिवून जेजू कालतो जालो जेजू विधेय जालो कुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत देखून देवांतका अति उंचू बालो सरनावा प्रस्वरते नाव दिवून सरनावा प्रस्वरते नाव दिवून खुशी वेली हरी एक दिबी भागवसै म्हूण ताच्या नावा वय समयाची देख आमी घेवया समया मरी आमकां समय कल्ती करया तर क्रिस्ताचें मौन आमचें करया समयान सदांच सेवा खरें दिली देवाची खुशी केली आनी बापाक महिमा दिली आज आमी आमच्या जिवितांत तरी एका वेळा आनी घडये बापाक महिमा दिवं देवाची खुशी करूं हर एक आमच्या कश्टा संकश्टांती समयाक नांव वाडूंक आमी अर्सूं समी कृपा आमकां दिवं म्हणून ताची स्तुती करया ताका लागीं सरया ताच्या मोगांत आमी रावया ताचे संगी आनी ताच्या हजरपणान आमी सदांच जिवया जेजू क्रिस्ताची देख आमी घेवया आमकां सामी खाली करुया क्रिस्ताचे मोल आमचें करया स्वार्थ साडून कलतेपणी
हेरांचे बोरे पूण सोदियान जेजू कालतो जालो जेजू विदे जालो खुर्साच्या त्या मरणापर्यंत देखून देवान ताका अति वसुबालो सरनावा प्रासवर्ते नाव दिवून जेजू कालतो जालो जेजू विदे जालो खुर्साच्या त्या मरणापर्यंत देखून देवान ताका अति वसुबालो सरनावा प्रासवर्ते नाव दिवून सरनावा प्रासवर्ते नाव दिवून खुशी वेली हरी एक दिमी भागवसय म्हूण ताच्या नावा खुशी वेली हरी एक दिमी भागवसय म्हूण ताच्या नावा खुशी वेली हरी एक दिमी भागवसय म्हूण ताच्या नावा आमी स्तुती करूया हालेलुया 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 सुम्यावय सर्गी संसारी पातळी एकदमी तुका मान करतात भागवतात हरी एक शीप परगडतात देवाच्या महिमेक तू ख्रिस्त समय म्हणून आज आम्ही परगडता सारता तो आमचो समय आमचे खातीर संसारी आपलो जीव दिवन आमचे खातीर मागणी विनंती प्रार्थना केल्लो बाबाच्या उजव्याक बसूनास आमचे खातीर विनंती करचो वो पवित्र सक्रामेंतांत आमचे खातीर जार जाल्लो सुम्या तुझ्या कृपे तुझ्या मोगाक तुझ्या बेस्तमाक आमी मान करता तुका अर्गां दिता आवडता दिन बसा प्रेस हे दवरतो तूं सर पदवेदार सदयाळ आनी मोगाळ आमचो देव आमचो समय सर्वोंदर वी प्रेज यू थँक यू हालेलुया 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 ग्लोरी टू यू सन हालेलुया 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 देवाचे उतर आमी आयकुया जो हांव सोंजला वसोर 12:20 आणि 3 वळ जॉन chapter 12:22-33 so sonjala वसोर 12:20 आणि 3 वळ सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो सुवां परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या आराधनाक म्हणून परबेक आयलेल्यांमध्ये थोडे ग्रेक असले तांणी गलिलेच्या बेतसायदा गांवच्या फिलिपा लागीं येवन विचारले सायबा आमकां जेजूक पळयचें म्हूण आशा फिलिपान येवन हे आंद्रेक कळयलें आनी दोगांयनी वचून हे जेजूक सांगलें जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें मनशा पुतान महिमा दिवं जोडची घडी आतां आयल्या सदस हांव तुमकां सांगता गोवांचो कण मातयेन पडोवन मेल्ल्या करीत तो एकडोच उरता तो मरस जाल्यार यथेश्ट फळ दिता जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव होगडावन घेता जो कोण ह्या संवसारी आपल्या स्वंत जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सासनीक जिणयेक सांबाळटा कोणी म्हजो सेवाक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करूं आनी अशें जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवाकी आसतलो म्हजी सेवा करतल्याक म्हजो बाप मान करतलो म्हजें काळीज आतां कंती बिरातीन भरलां आनी हांव कितें म्हणो बापा ह्या घडयेंतलो म्हाका निवार म्हणोंक गी पूण हे सर सोसिजे म्हणूनच हांव ह्या घडयेक आयलां बापा तुजें नांव महिमे बरीत कर तेन्ना अंतराळांत हांव एक ताळो आयलो हांवें तें महिमे बरीत केलां परत्यांनी हांव तें महिमे बरीत करतलो थंय जमो जाल्लो लोक ताळो आयकोन घडघडो जालो म्हणालो
देवदूत ताचे लागीं उलयलो जाय म्हणाले हेर. पूण चिसून तांकां सांगलें हो ताळो जाल्लो तुमचे पासोत, म्हजे पासोत न्हय. ह्या संवसाराची जडती जावचो वेळ हो आतांच ह्या संवसाराच्या अधिपतीक लोटून भायर घालतले आनी म्हाका धरणीर उंच उबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय व्हरतलो. आपणाक कसल्या तराचें मरण भोगूंक आसा तें दाखोवन दिवचे खातीर जेजून अशें म्हळें. देवाचे उतर वाकनी तुका क्रिस्ता. एक घडी बोर आमच्या दोळ्या आमी दंपिया मगाळ भोवनो आनी भयणीनो, प्राचीत काळाच्या 5व्या हप्त्याक आमी मॅट करता. भगवंत हप्तो आतां एकच हप्तो उरलो. भगवंत हप्त्याक आमी भितर सरो. तर तुमी आसुवें आमचो वेळ करसूंक ती चडवणीची घडीत आनी आळो. आनी आजच आमी आयकलें उतर जुवांच्या वंजलांत अनुभव पुरबायचें समय खंतीन भरला. ताचें काळीस आस खंतीचें भिरांतीचें जालां, पूण तो भियेना. देवाचेर विश्वास दवरता आनी मागता. तो म्हणटा बापा तुझें नांव महिमेभरीत कर म्हणून. आनी आपणाकच बापाची खुशी करूंक खलतीमान घालूंक तो तयार जाता. तेंचो सुमी आमकां शिकयता. तर आमी मागया सुम्याची तेच करपा. जशें तो पवित्र आत्म्या सवयेंशी येयलो पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन. जें कितें ताणें केलें पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन केलें. आनी त्याच्या जिविताच्या अकरेच्या घडयांनी चड आनी चड देवाचो पवित्र आत्म्याचो आदार काण घेवन तो जियेलो. खुरीस आनी आपणाक कसलें मोर नासा तें कळीत आसूनी तो खुरीस वेंगूंक तो मुखार सरलो. आज आमकां समितीन शिकयता. तर हांवें मागया असमयाचेर दिश्ट केल्या आनी त्या समयाची कृपा आमी मागोवन पवित्र आत्म्याचें गीत आमी म्हणया. ये तूं ये पवित्र आत्म्या दैवीक देणीला पळय. कम होली स्पिरिट दैवीक देणीला पळय. आमच्या बुकान दी 20 पेज 101 ये तूं ये पवित्र आत्म्या. करपा आनी सुख कशें तुवें करपा दिलें कुर्साच्या मरणा पर्यंत बाबाची खुशी करूंक ताका तुवें तयार केलो. आमकांय तयार केलो. आमकांय करपा दी. जायशें बसवून दी, बळ दी, धैर्य दी. फिल्लास कम होली स्पिरिट ये पवित्र आत्म्या. आत्म्या पराक्लिता बुजवून दारा आमच्या दयाळ पवित्र करणारा. जावं मान तुका जावं भोवमान करता भक्तीन आराधना. ये पवित्र आत्म्या दैवी देणी तुला पळय. दैवी देणी तुला पळय.
पवित्रात्म्या ये पवित्रात्म्या ये पवित्रात्म्या ये पवित्रात्म्या वय पवित्रात्म्या ये आमच्या दैवस्ती कडच्या बिडार कडच्या या संसाराच्या आत्म्या ब्रास बळा देख तू जावस आमचं मसदार पाराकले हे आमकां मागोंक तू शिकयताय आमकां मागोंक वेळार का संस्कार आनी विनाती कडच्या आत्म्या आमकां नव्यान रक्षण करूं एक नवें रूप नवो बरवसो नवी दिशा आनी आशा वय आमकां जायशी मसत ससाय सक्कड हाडले Come Holy Spirit, ये पवित्र आमची मौनाने काळजी आमचे जिवीत पवित्र कर घट कर तीर कर ती मोगाची कर सुम्या मोग करूंक ताका लागीं सरूंक चड आनी चड आमकां फावो कर Come Holy Spirit. संसाराक तुवें रूप दिले तुझ्या सारक्या शाक्रस्ते तुझी templa जावन निर्मिले मोगान जीव आपले ये तू ये पवित्र आत्म्या दैविक देणी तुला बन दैविक देणी तुला बो ये पवित्र आत्म्या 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 वय पवित्र आत्मा आमचे थंय आसा वस्ती करता तशी कृपा आमी मागल्या तशी कृपा आमी सोडया आमच्या मोतीन काळजान तस पवित्र आत्मा आतां आमी खंयचें उतर नियाळ करूंक वतसना आमकां जाय अशी समजणी सनवाय दिवं कृपा दिवं मरी माय आमचे कधी विनाती करूं सांज बापाच ससाय समय समचे शांत भक्त शारवती सांत आंज बुडवे राखण बुडवे भगवान मिंगेल रफायल आनी गब्रिएल सार नोडन जुजे फ्रेनाड आमचे कधी विनाती करूं सांगता आमी म्हणया नमान बरे कृपण बदले समतजे सांगता श्रेयम तो तूं सुदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुस्चेन चेसू भगवान मरिये देवाचमय अमोप्य काते विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशी आता आणि सदा सर्वदा आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जेसू ख्रिस्त ते मिशमगाळ भावना आणि बहिणीनो थोडो नियाळ आमी ह्या वचपाचे राज करया प्राचीत काळाचो 5वो आयतार भोव लागी आमी आसा एमचो हप्तो भगिवंत हप्तो जावन आसा शिजूच्या त्या निमाण्या दिसांनी घडिल्ल्या गणितां विशय नियाळू आनी ताचो नियाळ वा ताचो सांगात करूंक आमी तयार जावन आसा आज आमी वसल्यार आयच्या वंजलांत आमकां पयलें उतर वाचूंक मेळ्ळें जो वंजला वचोर 12:20 जॉन चॅप्टर 12:20 वोळ आमकां वाचूंक मेळ्ळें आराधनाक म्हूण परबेक आयलेल्या मदले थोडे ग्रेक असले तांणी गलिलेच्या बेतसायदा गांवच्या फिलिपे लागीं विचारलें सायबा आमकां जेजूक पळय जाय म्हण आशा वय जेजूक पळय जाय सबार जण जेजू सरशीं गेले तेंगे थोडे जण जेजूची परिक्षा करूंक गेले ताका दरी जाय ताका कशें म्हणी शिरखावन गेली जाय म्हूण थोडे जुदे वा फारिसे शास्त्री गेले आनी आतां ग्रेक जेजूक पळय जाय म्हणून आनी सबार बुडी आमी वाचलां पवित्र पुस्तकांत थोडी आनी जायतीं जाणां जेजू सरशीं बावरतान गेलीं ताका आयकोंक त्या पुर्वेचीं उतरां त्या सर्गींच्या राजा विशयांत ती बरी खबर आयकोंक आनी ताचे तावन ती कृपा सोडूंक बरी जावं पिडेशीर जावन सुटका पातका तावन बगसणें स्पिरिच्युअल हिलींग फिजिकल हिलींग आनी बावरतान गेल्लीं बरी जालीं वय मगाळ बाबांनी म्हणी आमी जेजू सरशीं येता हर एक दीस एक वर आयतराचें जांबरो एक वर वा हप्त्या मदें चड वेळ मेळना जाल्यार एक अर्दें वर वा एक वर वा थोडे बरी सडीत जेजू सवय आमी करता जेजूक लागीं सरता जेजूक पळय जाय जेजूक आयक जाय
वा जेजूची ती अप्रुपेची उतरां नेंगी नियाळ सर्गींच्या राजा विशयी आनीक सर जेजू विशयी जाणा जायचोय वा ताचे जावन ती कृपा भलायकी आमी जोडी जाय पातकाचें बगसाणें आनी आमच्या स्पिरिच्युअल हिलींग आत्मीक बरेपण आनी फिजिकल हिलींग विविध आमचे उद्देश आमचे तशेंच जावन आसात. हांगासर आज पळया जेजू नेंगी मोगाळ भवान म्हणी एक सवाल हांवें करचें. जेजूक आमी लागीं सरता आसना कारण मस्त आसा जावं बरो एक बुडी एका रितीरेंत 5 दिसांची रितीर 12 वर्सां आदीं एक चेडूं रितीर एक आयलें तरणाटें आनी हांव रितीर सुरू करूंक गेल्लो आनी ताका हांवें म्हळें तूं हांगासर आयलाय कित्याक कितें सोदून तूं आयलाय आनी ताका हांवें बोट सुकून म्हळें तूं हांगासर विजा जाय म्हण आयलाय विजा खातीर. आनी हो आयतार रितीर सुरू जाली मास सांजेर सोमार मंगळार 1-2 दीस उपरांत मेळ्ळें आनी म्हणालें फादर त्या दिसा पयल्या दिसा हांव हांगासर सुकोन आयली उंची न्हय पूण तुवें येवन म्हळें अशें तूं विजा खातीर आयलाय म्हणून आनी हांव ताचेच खातीर आयलीं तुका कशें कळ्ळें. हांवें ताका म्हळें भोवशा म्हाका कशें कळ्ळें तें हांव येना पूण जेजूनच भोवशा कळीत केलें. जेजू कोत्ता म्हाका कळीत आसा की ना तें दुसरें पण तूं कित्याक येताय आनी आमी ह्या रियेकलीं कित्याक जेजू थंय येता हांव जेजूक कळीत आसा कित्याक जेजूक आमचें मन आनी काळीज सगळें आमचो भावार्थी तो पळयता वळखता आनी तूं विजा खातीर आयिल्लें आनी तें म्हणालें वय फादर पूण त्या दिसा तुवें अशें सांगता आसतना जे तूं विजा खातीर आयलाय म्हणटा आसतना विजा खातीर मागचें रावयलें हांवें अशें मागोवंक सुरू केलां म्हाका जेजू जाय. व्हेरी गूड म्हाका जेजू जाय म्हणून आनी त्या आयतारा त्या दिसा हांव न्हू म्हजें मागणें हेंच म्हाका जेजू जाय. आय वॉन्ट जीजस. सागुस्तीन म्हणटालो 12 जाणां जेजूक लागीं सरता संवसारी वस्तू मागोवन संवसारी वस्तू मागोवन जो म्हण जेजून सांगूं ना. जेजून म्हळां मागा तुमी घेतल्या सोदा मेळटलें बडें आवक्तें जातलें पूण विशय कितें विशय 12 जाणां जेजूक लागीं सरता जेजूक पळोवंक आज ग्रेक जेजूक पळोवंक आशेतलें 12 जाणां लागीं सरतात ह्याच कारणान संवसारी वस्तू संवसारी संगती मागोवन पूण भोव थोडीं आसात जेजूक लागीं सरतात जेजू जाय म्हणून. There are seldom a few only who go to Jesus for his own sake. जेजू जाय. I want Jesus. जेजू जाय म्हणून जेजूक लागीं सरचीं भोव थोडीं आनी मुगाळ भवानी म्हणे आमी आज संवसारी वस्तू मात्र घे वा जेजू जाय तसो मोग तसो सांगात आनी जेजू बरीच हांवें जाय म्हणून आमी वेता हांव तर मुगाळ भवानी बरी भोव गरजेचें. हो विशय आमी नियाळे आज तुमचे मुखार आज जेजूक लागीं सरतना आमकां कश्ट नात म्हणून न्ही आसात. आज पळय आयच्या वांजेलांतच जेजू कितें म्हणटा मुखार आमी वाचतना जो हांव समजला स्वर 20 आनी 7 वोळ जेजू म्हणटा म्हजें काळी जाता खंती भिरातेन भरलां आनी हांव कितें म्हणो बापा ह्या घडयेंतलो म्हाका निवार म्हणोंक घे. पूण जेजू म्हणटा हें सर सोंसी जाय म्हणून हांव ह्या घडयेक आयलां. जेजूकी खंत जाली भिरांत आनी इल्ली कावचें न्ही भोवशा आतां मुखार खुरीस आसा कश्ट आसात पूण तो जाणा ह्याच खातीर आयिल्लो आनी मुखार 20 आनी 8 वोळ तो म्हणटा बापा तुजें नांव महिमे बरीत कर. जेजू बियाक इडें दिना भयभें दिसता कावचें न्ही जाता पूण ताचें मागणें बापा तुजें नांव महिमे बरीत कर. तो देवाचेर विश्वास दवरता. देखून मुगाळ भवान म्हळ्यार आमकां आमच्या जिवितांत जेजूचो पाटलाव करतना जेजूक लागीं सरता आसतना आमकां कश्ट नात म्हणून न्ही तर आमी कितें करचें कश्टान जेजू बरीच आमी करयत. तर आतां एक सवाल पयल्लें आमकां कश्ट मेळटना आमी should we pray for healing? हिलिंगा खातीर मागिचें की वा कश्ट सोंसिचें खंयचें बरें. कोलोसायरांचें पत्र 1:20 आनी 4 वोळ सांग पावल म्हणटा हांव म्हज्या कुडीन कश्ट सोंसता क्रिस्ताच्या कुडीन कितें उणें आसा तें हांव म्हज्या कुडीन सोंसून हांव भरती करता. म्हणजे पवित्र सभेन कितें आसा
त्रास आमचे कश्ट सोंसचे बरेगी वा आमी भलायके खातीर हिलिंगा खातीर मागचें बरें मुगाळ भवानी बणी हातूंत तफावत ना. जेजू आमकां सांगिना आमी मागूंक नुसो म्हणून, कित्याक हरी एक कश्ट आमी जाणा, हरी एक पिडा वा मरण जेजू तावन देवा तावन येना. जुवांश एवांजेलांत 10 वोळ म्हणटा, सोर येता सोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी विभाड करूंक. सोर सैतान ह्या संवसारांत मरण आयलें वा पाताक आयलें बिकॉज ऑफ इवल वा पातका वरवीं. देवान पाताक वा वायट इवल कांय रचूं ना. देखून मुगाळ भवानी बणी सैतान हरी एका पातका फाटल्यान तो आसा. सोर येता सोरूंक, जिवेशी मारूंक, विभाड करूंक. पूण जेजू म्हणटा हांव आयलां जिवीत मेळोवंक, बरोवन वमतांच्या मापान. देखून आमी जेजूक विंसांव. देखून कश्टांत आमी भलायकी मागून वचो म्हणून जेजू सांगिना, मागीजे. आनी ह्या खातीर जेजू आयिल्लो, आमचे पाताक काडिल्लो, आमची पिडा शिडा सक्कड काडिल्लो, ताच्या गाया वरवीं आमकां बरें केल्लो. तो आमकां बरें करूंक शकता. मोर देन एवर ही वॉन्ट्स टू हील अस. तर आमी मागया. पूण तशें म्हणून तर खंयचे कश्ट भेटोवचे जर आमकां स्पश्ट एक जाप मेळटा, क्लियर आन्सर सांग पावलाक. कोरिंथीयांचें दुसरें पत्र 12 7 ta 9 वोळ. 2 Corinthians आमी वाचसांव. कोरिंथीयांच्या दुसऱ्या पत्रांत 12 7 ta 9 वोळ. थंयसर 12व्या वसुरान सांग पावलान 3 पटी सुम्या कडेन मागलें म्हणटा. ताच्या मासांत रिगलेल्या कांट्यावरी एक पडापडीची दूख दिल्या, ती म्हाका दोसता आनी हांव गर्वाक पडना म्हणून सैतानाचो एक दूत म्हाका तापडायत आसा. हो दुस्मान म्हजे दान पयस वचो म्हणून 3 पटी सुम्या लागीं हांवें मागलें. पूण सुम्यान म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो. स्पश्ट 3 पटी मागल्यार ताका मेळोना. बगार सुम्यान म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो. पूण सुबार पटी मुगाळ भवानी म्हणी आमी सूख समजता. एक कश्ट सांग पावलाचे आमी थोडी बडी कुडीची कालिंगी पिडा म्हणून आमी सिकनेस. पूण ही सिकनेस न्हय, वा कुडीची पिडा वा असली पिडा न्हय. हो जावन आसा सांग पावलाक एक सुम्यान दिल्लो ताच्या पाशवांचो एक वांटो. आमी म्हणयेत अपोस्टोलीक सफरींग, पर्सिक्युशन. मिसवांत मेळसो ते पर्सिक्युशन अपोस्टोलीक. आनी ती एक दगदवणी पर्सिक्युशन आमी म्हणयेत. आनी तें सांग पावलान सोसिजेस आसा. देखून जेजू ताका म्हणटा म्हजी कृपा तुका पुरो. देखून आमी पिडा म्हण चिंतचे नाका. देखून हांगासर मुगाळ भवानी बणी आनी आसलें आमी पळयता. सांग पावला थंय मात न्ही. सुरविल्या पवित्र सभेन ती आसली कश्ट दगदवणी. सुरविल्या क्रिस्तवांक सिंहाच्या ग्रासा गेले, उज्यान तांकां लासलें. आनी आमच्या काळार आमी पळयलां सिरियांत वा ओरिसांत, खंडमहालांत वा ह्या दिसांनी मणिपुरांत आमी पळयता क्रिस्तांवां बावडच्या खातीर जेजू खातीर कश्ट सोंसचें. आनी हे कश्ट जेजू अशेंच व्यर्थ जावंक सोडिना, खंडीत जावन. वा आमचे कसलेय कश्ट आज कसली मुगाळ भवानी म्हणे आमी मागचें कांय सूख न्हय, भलायकी वा जेजून बरें करूंक आमी मागीत. कित्याक जेजू आमकां बरें करूंक आशेता. पूण जर तर बरें करिना तर आमचे कश्ट ताका मेळयतना ताचें थंय बदलावन जायना. इट डजंट चेंज हिम. पूण आमकांच तें बऱ्याक पडचें तो करता. रोमाकारांचें पत्र 8 20 आनी 8 वोळ तसो मोग करतल्यांक ताच्या कुशे येवजणे प्रकार ताणें आपयलेल्यांक सगळें तो बऱ्याक पडचें करता. देखून ते कश्टी आमकां फायद्याचे करता, बेसांवाचे. जबरो आमकांच नितळ करूंक वा हेरांक सोडवणेचे. देखून कश्ट आमी देवाक सुम्या सुवेंक ताच्या कश्टान मेळयत आसतनाय ही कॅन यूज इट फॉर हिज ग्लोरी, महिमे खातीर. ही कॅन ट्रान्सफॉर्म देम इनटू ब्लेसिंग. सफरींग कॅन बी ए ब्लेसिंग, एक अवकाश. देखून आमी मागचें सूख न्हय मोगाळ भवानी बनी. देखून आमी आज ह्या वेळार नियाळून आसा. सुम्याक ही कश्ट वा तो कुरीस वावोंक आयलो तो भियोना. ताणें देवाचेर दिश्ट विश्वास दवरलो. आनी थोडी बडी मोगाळ भवानी बनी आतां आनी निमाणे आनी एक विशय आमी नियाळ्या कश्टान मागचें कांय सूख न्ही मागीर. आनी देव बरें करूंक आशेता तर तो बरें करतलो.
जर तर बरें करिना तर ते कश्ट आमी मेळयत आसतनाच्या कश्टांत तेय आमच्या फायद्याक वा बऱ्याक पडचे तो करतलो खंडीत. तांकां ताका वायट येता आनी बरें हाडयेत. पूण थोडे फुडें आमी मागतना थोडीं जाणां बरीं जायनात. तशें म्हूण सांगून आमी मागचें सूख घेना. पूण कितलींशीं जाणां बरीं जातात. पूण थोडे फुडें बरीं जायना सांग बरो. आतां दाखल्याक आमी पळयल्यार पवित्र पुस्तकांत जुआंव वा जुआंव बाप्तिस्त जेजू ताचें मिसांव परगट मिसांव सुरू करतना जुआंव बाप्तिस्ता धन बंदेन गेला आनी हो बंदेन आसा आनी थंय जावन तो ताचें दूत धाडटा. तुनसुगी मेसिया म्हणून ताकाय भविश्य दुबाव जालो आसतलो तर तुनस जाल्यार आमकां सांग स्पश्ट कर. भविश्य जुआंव बाप्तिस्तान चिंतलें आसलें आतां हो जैलांत आसा तो मेसिया जाल्यार ताकाय सोडयतलो म्हणून. पूण जेजून ताका जैलांतावन हाडूना सोडूंक ना. पूण ताका जाप दिली. ताणें धाडलेल्या दुतांक ताणें सांगलें पळया कुर्डे पळयतात थोंटे चलतात बेरे तांचे कान उक्ते जातात तर वचून सांगा. पूण तशें म्हणून जुआंव बाप्तिस्ता ताणें सोडूंक ना. तशेंच एकलो बापूय आपल्या पुताक शिसां कडेन हाडटा देंवचार सोडून तांकां जायना. पूण उपरांत तो जेजू जर्शीं येता आनी जेजू ताका ताचो देंवचार सोडयता. पूण अशें म्हणून मागीर शीस विचारता आमकां कित्याक जावना. पूण जेजू म्हणटा हें सासवा कणांतलो बावडटाल्यार पुरो म्हणून. पूण तशें म्हणून थोडे फुडें जायना तेंगे आमी मागल्यारय ना. पूण तशें म्हणून आमी निराश जायना. हाका एकच वाट कालें करिये त्या वेळार जेजूक आमी घट्ट धरचें. गो टू जीजस. जेजूक वच. सफरींग कश्टांक मुगाळ भवा आनी भयणी एकच अर्थ म्हणून आमी सांगूंक जायना. सफरींग इज अ मिस्ट्री. कश्ट ही एक मिस्तेर जावन आसा. पूण आमच्या हर एका कश्टांक परिहार वा अर्थ आमकां सोमयातय मेळटा. केदळ आमी सोमयाक चिडकोन आसा त्या वेळार मेळटा. केदळ आमी सोमयाचेर दिश्ट गेल्या त्या वेळार आमकां मेळटा. आमी कश्टां वेळार आमी मागयेत आमी बरीं जावंक बरीं जायना तर वा आमकां स्पश्ट करता तर आमी ते कश्ट आमी दगदवणी वा कितें आसा आमी भेटोवयेत. तेय सोमी बदलितलो बेसांवाचें जावन. पूण जर तर आमकां बरीं करना वा तशें कितेंय जायना तर सोमी आमच्या कश्टांक अर्थ दितलो. कित्याक अल्टिमेटली निमाणे हर एक कश्ट आमच्या उपकारा पडशें तो करता. दी अल्टिमेट हिलींग इज रेजरेक्शन. आमकां सोडवून दिल्लो तो हर एक कश्ट न्ही कश्टांक अर्थ मात्र दिल्लो न्ही. कश्टांचेर जैत वेल्लो मोरणाचेर जैत वेल्लो आनी आमकां पुनर्जीवनपण आमकां जोडून दिल्लो. आमचे कश्ट जैतान तो बदलितलो. देखून हे घडी आमचे दोळे आमी दांपिया सकडां. आज ह्या घडये हो वेळ आमी करसीत आसतना सुम्या सुवें प्राचीत काळार भोव लागीं आमी आसा भाग्यवंत आपत्या. आज आमचे कश्ट आमी हाडया. कसलेय ते जावं कोडीचे वा आमच्या मतीचे वा आमच्या आत्म्याचे वा आमच्या कुटुंबाचे आमच्या मोगाच्या मनशांचे सुमेस्तांचे आमी ह्या घडये समर्पण करया. आनी सुमया थंय तसो अर्थ आमकां मेळटलो. सुमी आमकां आज बरें करतलो. आमचे कश्ट भेटयचे ते तो आमच्या ते त्या कश्टांत आनी आमकां बरें तो हाडटलो ब्लेसिंग. नातर आमकां जायशी कृपा तो दितलो. जायशें बळ आनी धैर्य तो दितलो. सगळें सगळी भिरांत सगळी निराशा आमची तो पयस करतलो आनी आमकां विशेष कृपेन तो भरतलो. दुनिया घडये सुमयाचे दीस केले आनी मागया चिनयेंत हांव कश्टतना सुमयाचेर हांव दीस घालता. E27 पेज 123 E27 चिनयेंत हांव कश्टतना सुमयाक हांव उलो मारता. चिनयेंत हांव कश्टातना सुमयाचो उगडास काडटा. कश्टाचे हांव नियाळटा
थाळो तासो ऐकता कष्टातेल्या येया वसंते म्हाका दिया दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान म्हज्या कष्टातेल्या येया वसंते म्हाका दिया दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान म्हज्या मोगाळ पवान बेनी सकट सुम्याक दिव्या सुम्याचेर दिश्ट करूया ताज्या कश्टान सगळें मेळोवया त्रास आमकां कितेंय भेटोवन दिवंक आसा आमचीं पातकां आमकां अडकळटा सुम्या लागीं सरो वादाचें बेसांव सोडूंक ताची कृपा ताची सुडका सोडून आपणाव तर आमचीं पातकां आमी दिव्या ह्या घडये जावं कसलें येवनाय पण अस्कत काय आमचें तें आसा आसाच्या कृपे अडखळ तसलें नाम बक्षणें आसा पूण आमी बक्षूंक आसा तर ह्या जेजूच्या नांवान आस बक्षया तांकां बक्षूंक आमी बरो निश्चय करया मौन करया जेजूच्या नांवान आमी मागया जेजू बक्षता हमेशा बक्षून मागया हरी एक आमची कांत बेसराय कितें आसा ती सगळी भेटोवन मागया ते सगळें सुमी कान घेता तो परिवर्तीत करता बेसवांनी सडवणेन तो बदलयता ताज्या सुम्याक उलो मारया सगळें ताका दिया सगळें आमी समर्पया पातकाची वाट धरताना सुम्यातावन पयसरताना जेजू म्हाका आपयता मोगाचो उलो दिता पातकी जिणी बदला बरी खबर सतमाना सर्गी राज लागी पावला सडवोने दिसवो देला पातकी जिणी बदला बरी खबर सतमाना सर्गी राज लागी पावला सडवोने दिसवो देला होय आमचेर एक कश्टास कुडीचे मतीचे आत्म्याचे सगळे आमी भेटोवया कुटुंबाचे मोगाच्या मनशांचे आज आमचो संसार विविध राष्ट्र खंय अशांती आसा झगडी रशिया युक्रेन पॅलेस्टाईन इस्रायल साऊथ सुडान आमचो देश भारत मणिपुरांत कसोंच्या आमच्या बाबांनी आज क्रिस्तांवांचेर जायतो हल्लो चलोन आसा आमची मनशां जावं वा हेरां जावं आज पवित्र सभेचेर आज जायते कश्ट आज मातने सुरू तावन येवचे आज सडल्या दगदोनी सडल्या आमच्या बावडताचेर पवित्र सभेचेर ताच्या मनयरांचेर क्रिस्ती परिशेचेर आज सुबोर्द प्रसार करतल्यांचेर विविध गांवांनी राष्ट्रांनी आज सगळे सुम्याक समर्पण करया आमी सुम्याच्या कश्टान ते सगळे कश्ट मेळोवया सुमे आमकां आयकता जाप दिता वजायशी कृपा बोळ धैर्य आमकां दिता सुम्याक आमी उलो मारया ताका चिडकोन आमी रावया लेट्स गो टू जीसस टुडे जेजूचे कश्ट आमी नियाळत आसतना ताणें मोगान कुरीस वयलो वेंगलो बाबाच्या कुशे प्रकार ताका कंसली भिरांसली जाल्यार तो भियेलो ना कधीन उरलो ना पगार बापा तुजें नांव महिमे बरीत कर म्हणून इतलें कस जाल्यार तो मोगान आनी बावडतान सुम्याक बापाक उलो मार पवित्र आत्म्याचे सक्तेन तो खुर्साक वेंग मान ताणें मारली आमकां सडवण जोड दिली आज आमी सगळे कश्ट भेटोवया आमच्या भारत देशांत मुखल्यासचें इलिसांव आनी हर एक पार्टी बरे फुडारी वेंचून येवच्या ताका जावची तयार आयज सगळी सुम्याच्या कुशी योजना प्रकार जावच्या हर एक कॉन्स्टिट्युएन्सी हर एक मुखेल्याक हर एक वोटगलच्या व्यक्तीक आमी समर्पण करया बरो सरकार बरे फुडारी वेंचून येवन
आमचो देश तुम्ही बचाव करूं, शांती समाधान आमकां जाय अशें आमच्या देशान, आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या संबंधांनी हर एका संगतींनी आसा जा म्हणून आज आमी मागया. होय आमी कश्टांत उरचे नाका, कश्टांचेर दीस घालचे नाका आमी सांगता. कश्टांत जावन आमच्या संकश्ट जावन वायट जावन रिणां जावन आज कसलेय कश्ट आमच्या ते आसात. रिणां वयर रीण, कश्टां वयर कश्ट येवन आमकां आसा, सलवणे वयर सलवणी आमी आमचे दिश्ट सर ह्या वस्तू जावन संगती जावन काडया, सुम्याचेर घालया. सुमी ते आमकां जाय अशें कृपा तो दिता, ताच्या कुडसांत जावन ताणें वळयल्ली सडवणीची ती कृपा, भलायकेची आनी आमकां रिणांतले हर एक संकश्टांतले तो उबारता, जैत तो दिता. सुम्याचेर आमचो बावट, सुम्याचेर आमची दिश्ट घालून आमी मागया. चिनी नियाळताना डोळ्यांनी भरता दुखा, सुम्याका उल्लो मारता ताच्या उतरांक कान दिता. हांव बरो गवळी शेळयां खातीर जीव दिवचो, फाटलाव म्हजो तूं करशीं, सर्गी बंदराक पावतलोय हांवचो. हांवचो बरो गवळी शेळयां खातीर, शेळयां खातीर जीव दिवचो, फाटलाव म्हजो तूं करशीं, सर्गी बंदराक पावतलोय. जणी हात बऱ्यान म्हण्या हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सुम्याक संपूर्ण आमकां मेळटोन हालेलुया, हालेलुया. बावडतान भरोशान हालेलुया, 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 हालेलुया. आमी स्तुती करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. सुम्या तुझ्या नावान आमकां आशीर्वादीत कर. हर एकल्याक आमचे हर एक कश्ट, आमचे तत्वार गरजो पिडाश्टा सकड वायट संकश्ट कबडयता. आमच्या भुरग्यांक वचनाक आजारी सोड्या वेगळ्याच्या वाटेर सगळ्यांक सुम्या एक कर. आमच्या घरांनी कुटुंबांनी गरजांक तुजी कृपा वळोवन दी. कश्टान आमी निराशान जावंक पळय तुजी भलायकी आमकां दी, सोडवण आमकां दी, जाय अशी कृपा, जाय अशें धैर्य आमकां दी. सर आमचे कश्ट संकश्ट सगळे आकान आमच्या बऱ्याक पडशें कर सुम्या. आनी तुजी कृपा तुका घट्ट धरून, तुका पळोवन तुजे दिश्ट घाल मुखार वचूंक सुम्या. आनी तूं आमकां जैत दिताय म्हणून वा जैताच्या वाटेन आमकां चलोवन व्हर. Bless us, heal us, deliver us, sanctify us, Lord, set us free. Fill us with your Spirit. Fill everyone with your Spirit, Lord. May there be mighty healing and deliverance in your name. May there be mighty anointing and, Lord, sanctification in your name of our lives, our families, and everyone, every person, and every intentions. We bless in your mighty name, Lord. We pray and we ask you in this mighty name of Jesus, Lord. Jesus, navan आशीर्वादित कर सुम्या मागता. दस आमच्या सुम्या जेजूचे नावे. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. आमी सगळं आमकां समर्पण केला. आज नियाळ केला आमी. हर एक कसांक जैत अर्थ सुम्या आमकां दिता. सुम्याच्या बेसांव आमी घेवचे तयार जावया. प्रार्थुया. हे देवा, विचित्र सक्रामेंत काल तुझ्या कष्टां सोडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तुमची येता रास करताय सासनाच्या सासना. मार्चच्या 20 आणि 1 तारीख तावन 20 आणि 4 21 to 24 20 आणि 1 तारीख संजेर सोवरार ब्रेसरा
आयतरादन परांप्रयान 2004 तारीखे पर्यंत कोंगणेन पाशवांची रितीर आणि उपरांत 25, 26 आणि 27 25, 26, 27 इंग्लिशान विशेष पॅशन जर्नी ऑफ जीसस इंग्लिशान 3 दिसांची रितीर आसतली. तुमकां ह्या रितीरेक स्वागत करता.